भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आनी देवाचो पोत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशेंच जाता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशेंच जाता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशेंच जाता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयेंत स्नान घेता। तो व्हड जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन यॉर्दान न्हंयेंत आयलो पूण जुवांवन ताका आडावंक पळयलें
हांवें तुजे लागचें स्नान घेजे आसता तूं म्हजे लागीं येताय गी म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता ते सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव काबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येताच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवां आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो, हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाताव आनी जेजूचें मिसांव आमचें करताव. अशें आमी आमची पातकी जिणेक पाठ करून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक निर्धार करताव. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर परगटूंक वावरलो, तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी खबर परगटूंक जाय. तो वेळ आमी जेजूची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाताव. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी साबारांक सोडवण्याची बरी खबर परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज,
आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना शारांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. 2 दिसां उपरांत गालिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या सिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांच्या सुद्दाताराच्या दस्तुरे प्रमाणें एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंयसर दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी ताणें ते कांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशी व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें देखून तांणी व्हरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांटता आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमाराचो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर्ये जेजून गालिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सतमांदूंक लागले. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज समकाय येवन, तुझी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार.
सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचें सर्गींचें राज परगडता आनी पातकी जिणीक बदलूंक उलो दिता. तो नजरेंतांत रावलो ना. बगार जाबुलून आनी नाफ्तलीचे गडी भितर गलिलिया सरोवराचे वेळेर आशिल्ल्या कफेरनांव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाइया प्रवाद्यान म्हणलें तें. काळोखान जियेल्ल्या लोकांन देखलो एक व्हड उजवाड. मोरानाची सावळी पडलेल्या गांवांत जियेतल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तो वळतान जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडाशिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलियांतल्यान भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी तारावळ पिडेनी कश्टातेल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक, देंवसार लागिल्ल्यांक, मोरलूक आशिल्ल्यांक आनी आर मारिल्ल्यांक लोकांन ताचे सशीन हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. देवाच्या राजा विशयांत जेजून रंगाळी ओपारी सांगल्यो आनी सर्गींचें राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यांक केली. अशें शुंकागऱ्यांक आनी पातक्यांक तांचे जिणयेंत बरवसो दिलो. जेजूची शिकोवन आयकोन ताचे सर्गींचें राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतार आयकल्लें आनी तें पाळ्ळें. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मरिये
देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबर पर्वताचेर रुपांतर जाता. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक, जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगाताक घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एका दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचे वस्तूर परजळीक धोवें जालें. आनी अबळे 2 जाण ताचे लागीं संभाशण करताले, ते मोइशे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो त्या विशीं ते उलयतले. एणें पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकलेले, पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आशिल्ल्या दोगांक तांणी देखलें. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगाच आसले बरें. आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोइशेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणा आसलो. अशें तो उलो नासतनाच एका कुपान येवन ताचेर दांपण घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तवळ त्या कुपांत हांवन एक ताळो आयकलो, ओ म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताका तुमी आयका. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो. ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी त्या परिगतेन ते तांकांच विसरले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो बोगयेत मात्र. पूण तो वैभव जोडिजे तर कुर्सा मोरना विणें असाध्य म्हणलें ताचें शीस समजलें. तर कुरीस जिवंतपणाक वाट, नव्या जिविताचे दार म्हणलें सत आमी स्विकार करया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज समका येवन, तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे
तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गां दिवचें. जेजू निमाण्या जेवण्यार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल प्रजा तांच्या पास्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांत मेळिल्ले सुटके पासून देवाक अर्गां दितलीं तशें नव्या कराराच्या लोकांन जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ले सुटके पासून देवाक अर्गां दिवची वचबी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांत्र तो ताका संपूर्ण आमकां दिता आनी आमी आमच्या यात्रेक पयना वेळी ताच्या कुडी रक्तान पसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी भोगोंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां रूस दिता. येवकरिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूक मोग परगडटा. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताका कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्ल्या पासत आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळां बरीत करूंक आमकां सागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांत्र जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवटो आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो बरवसो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन
कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेरविनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. संते सेम त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासोत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. भोवनी तळी माये आम्हा पासोत विनाती कर. कतनातले माये आम्हा पासोत विनाती कर. अपुट माये आम्हा पासोत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासोत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासोत विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासोत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. भोषणी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. मनापात्र अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. परगटोम फवजल्ले अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासोत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासोत विनाती कर. जन्माच्या सिंहासना आम्हा पासोत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासोत विनाती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. मान फवजल्ल्या फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासोत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासोत विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा आम्हा
पासोत विनाती कर, दाडियाच्या बुरसा आमा पासोत विनाती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनाती कर, सोल्याच्या आर्का आमा पासोत विनाती कर, सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनाती कर, पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनाती कर, पिडेस्तांचे बुलायके आमा पासोत विनाती कर, पत्क्यांच्या आश्र्या आमा पासोत विनाती कर, दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनाती कर, क्रिस्तवांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर, बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासोत विनाती कर, सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर, भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर, समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले, दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. काकोळतामचे कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आम्ही येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका, पूण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदेवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो संचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जीवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला. भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसायल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आता आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वाक्य 19-30 आनी 1. जेजून फारिसेवांक सांगलें, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सनी वस्तूर न्हेसतलो आनी सदां न्हीद पेस्तां करून गम्मत मारतलो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार लाजार नांवाचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडतलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतलो. सुनी लेगोवन येवन ताची रुवां लेवंतेली. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्रामाक आनी ताचे कुशीनच बसोवन आशिल्ल्या लाजाराक ताणें देखलो. आनी ताणें बोब मारून म्हळें, अब्राम बापा, म्हजी बिरमोत चिंत. हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटां. लाजारान आपल्या बोटाची तेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशें ताका हांगा धाड. पूण अब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगुल्लें, तितलेंच लाजाराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वसोंक कोण सोदतीत जाल्यार तांच्यान वसोंक जायना आनी तशेंच तुमचे कुशीक तावन आमचे कुशीक कोणायच्यानी उतरोंक येवंक जायना. तो वळख ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजाराक म्हज्या बापायच्या घरापुणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतां. म्हाका 5 जाण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्यांचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. पूण अब्राहमान म्हळें, तांकां मोइजे आनी प्रवादी आसात, तांचें तें आयको.
ना अब्राहम बापा म्हणालो तो, पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सरशीन वसत जाल्यार ते खंडीत जिनी बदलतले. तोवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें, मोइसेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनान जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यारय ते सत्मनचे नात. देवाचें उतार हें. ग्रेस्त मनशाचें पातक ताची ग्रेस्तकायगी. ताणें जोडुल्लो दुडू वा आस्त बदीक, पुंजायिल्ले रुपे वा भांगार, नेसल्लें पितांबर वा सणे वस्तूर, हें ताचें पातक न्हय, वायटी न्हय. ताचें पातक दुर्बळकायेन आनी दुखीन वळवळतेल्या आपल्या पेल्याच्या लाजरासाच्या कश्टाक पावाना तसलें. ताचें विकृत मन आनी मोवाळाय नातिल्लें कठीण काळीज. मनशाक ग्रेस्तकाय वा संवसारी पदवी आनी अधिकार लाभतना सहज जावन ते सक्कड फावो केल्ल्या देवाचो विसर पडटा. आपलें आस्तबदीक दुडू भांगार आनी अधिकार ताचो देव जाता. ताचो विश्वास देवाचेर न्हय बगार दुडवाचेर आसता. ह्या पातका विशीं जेजू आयच्या ओपारीद्वारी आमकां सत्राय दिता. जें कितें देवान आमकां दिलां ताका सदांच आमी देवाक अर्गां दिवच्याक जाय. तें बरें मन आमचें जावं दी. जेरेमियान उसारचे बरी आमचो विश्वास आनी बरवसो देवाच्या सक्तेतें आसा जाय, शिवाय मनशाच्या बळांतय वा संवसारी वस्तूंतय न्हय. देवान दिल्ली देणी खालत्या काळजान स्विकार करून ती आपल्या पेल्यातय वांटून घेवचे काळजाची ग्रेस्तकाय देव आमकां फावो करून दी. कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळोक जेसूक मागणे. बाळोक जेसू, जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकुर मायेच्या पुता, तुज्या पापकत्नांतल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारके बिरमोतीन, दयाळायन, ल्हानविकायेन, मोवाळायन आनी सोंसणेकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादी कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुंच तें बापाचें उतर. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराच्या सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अनवारां पयस कर. देंवसराच्या कुतंत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गीच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेसू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हरी एक दिंबी बागवो आनी हरी एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या अजापाच्या रुपण्या उजेर खालतेपणी सरपडोवन आमी मागतांव. तुज्या काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुज्या मोवाळायाची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमच्या अस्कत आनी उणो भावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्या वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थुया. येसुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान, करनेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कर. सदांच तुका महिमा दिशें कर. येसुम्या, तुज्या नांवाचें बें आनी मोग आमकां सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुनयादीर आसल्ल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुज्या भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय तूं कर. कित्याक तुजे दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे तावन काडी नाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुज्या भाग्यवंत माये मोरये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात
हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता, तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयकोन घे. आमेन. बापसाहेबाच्या भलायके खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे रास आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सभार ते सवा आमी आतां सर्वेस्पराच्या पांया तळी दवरया. आमच्यो गरजो आनी आमची ते सवां आमी सांगाता मेळोवया, आनी आमच्या कश्टांनी गरजांनी आकांतांनी आमी सर्वेस्पर देवाचो आदार मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे रास आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सदांनी सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी मागया. जेजू मरिजू जे सर्वांच्या कुटुंबांत वस्ती करून दी, सर्वेस्पर देव सर्व कुटुंबाक वर्त्या बेसावांनी बरोवन दी म्हूण मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे रास आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुझे नाव वर्णिताव, दिसान दीस तुका होगळसिताव, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुझ्या भुरग्यांचेर, तर तूं माय परती दोळे आमचेर, मोगाळ तुझ्या भुरग्यांचेर. ये मोरये तुझे नाव वर्णिताव, दिसान दीस तुका होगळसिताव, ये मोगाळी मोरये, माये म्हूण तुका उलो मारताव, पातयेणेन आमी लागीं सरताव. सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशाक, सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशाक. माये म्हूण तुका उलो मारताव, पातयेणेन आमी लागीं सरताव. ये दयाळी मोरये, मोगाळ पुता सोबे आंकवार मोरी, आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.